वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावा भयणीनो, आयचे मिसाचे समोरमणेक आमी जो विशय घेतला तो जेजूचे जेवण आमकां दर एकल्याक पेकोवणी दिता. दुसऱ्या उतरांनी मिसाच्या बलिदानात जेजूची कूड आमी शेवतात. ती जेजूची कूड एके भाशेन आमकां आमची दुखांतली मेकळी करता, आमचे पिडेंतली आमकां मेकळी करता आनी असली कुडीची आनी आत्मीक पेकोवणी आमकां दर एकल्याक फावो करता. म्हज्या हातांत हांगासर आसा तें तुमकां सगल्यांक दिश्टी पडटलें. हो ब्रेड उंडो. आतां तुमी म्हणटली फादरान हो ब्रेड कित्याक हाडला काय म्हणून. आयचो नियाळ हाचेच वरवीं हांव तुमच्या मुखार दवरूंक सोदतां. एक धाकटोसो नियाळ. हो जो म्हज्या हातांत उंडो आसा तो सादो उंडो आसा आनी मिसाच्या बलिदानांत जितले फावटी आमी मिसाचें बलिदान समोरमतात आनी जो सादो उंडो आमी वापरतात तो उंडो जेजूची कूड जावन बदलता आनी आमकां दर एकल्याक ती कूड शेवूंक संदी मेळटा. सादो उंडो आनी जेजूची कूड ह्या दोनूय उंड्या मदें फरक आसा वो अंतर आसा. तातूंतली कांय अंतर जें आसा तें हांव तुमच्या मुखार दवरतां. पयले सुवातेर आमी पळयत हांव हो उंडो जो आसा सादो उंडो तो आमी पीठ उमेर उपरांत उदक वापरून तयार केल्लो उंडो. पूण मिसाचे भेटयेंत जो उंडो जेजूची कूड जावन बदलता ती आमी जेजूची जिवी कूड म्हणून घेता. दुसरे सुवातेर आमी पळयता हो जो उंडो आसा आमी थोडे दीस दवरले जाल्यार कितें करतले, कितें जातलो, हो पिड्यार जातलो, ताका फंगस येतलो, आमी तो भायर उडयतली, कोणूच खावची नात. जेजूची कूड हे भाशेन न्हय. जेजूची कूड सदांच जिवी उत्ता तसली कूड, सासणाक जिवी कूड. देखून आमी म्हणटा दोनूय कुडी मदें दोनूय ह्या उंड्या मदें अंतर आसा. तिसरे सुवातेर आमी पळयता हो उंडो आमी उमेर घालून फुगयता, ताका फूग येता. जेजूची कूड आमी आनीक कांयच मिसळ करिनात. जिवी शुद्ध जेजूची कूड आमी दर एकली शेवता. आनी हें कितें कुणायता, ह्या उंड्यांत जरी तर आमी उमेर घालता, कितें तरी मिसळ करता जाल्यार पातकी कशी ह्या संवसारांत आमी दर एकली जियेतना आमच्या जिवितांत जायतें कितें मिसळ जाता. अदीक करून पातोक आमच्या जिवितांत मिसळ जाता तेन्ना तो उंडो म्हणजे जेजूची कूड आमी शेवतात तेन्ना त्या उंड्याक पदवी आसा. म्हज्या जिवितांत जें कितें वायट मिसळ जालां, पातोक मिसळ जालां, तें काडून उडोवन म्हाका आनी तुका पेकोवणी दिवंक. आनी निमाणे सुवातेर आमी पळयता हो उंडो मनीस तयार करता. जेजूची कूड जेजू आपुणूच जावन आमकां दिता, कोणेच तयार करूंक ना. आपलेंच मांस रगत आमकां दिता. आनी देखून आमी कितें म्हणटा, हो उंडो कोणाच्यानूय खावपाक जाता. आमी कोणूय हो उंडो आमकां भूक लागता तेन्ना कोणूय खावंक शकता. पूण जेजूची कूड आमी खातली जाल्यार आमी बावतिजम घेतलेलो आसूंक जाय, आमी कोमन्यावाचो साक्रामेंत घेतलेलो आसूंक जाय. आनी हें कुणायता म्हजो आनी तुजो भावार्थ, म्हाका आनी तुका भावार्थ आसा जाल्यारूच तो सादो उंडो जेजूची कूड जाता. म्हणून जाल्यारूच हांव तो उंडो जी जेजूची कूड जाल्यार तूं म्हज्या जिवितांत घेवंक शकता आनी जेजूची पेकोवणी अणभवूंक शकता. देखून असल्यो जायत्यो मिलाग्री जेजूच्या कुडी वरवीं आमी शेवता तेन्ना आमच्या जिवितांत आमी अणभवता. आनी असलोच 8व्या शेंकड्यांत एक पाद्री आसलो जाका जितले फावटी मिसाचें बलिदान समोरमतना दुबाव येतालो मनांत. खऱ्यांनीच जो सादो उंडो आनी जो सादो सोरो आसा तो जेजूची कूड जाता, जेजूचे रगत जाता, हो दुबाव सदांच मनांत आसलो. आनी एका दिसा मिसाचें बलिदान समोरमता आसतना जायते कडेन बरोवन दवरलेलें आमकां मेळटा. 8व्या शेंकड्यांत ह्या पाद्रीक मिसाचें बलिदान समोरमतना तो सादो उंडो खऱ्यांनीच मांस जावन बदलता. तें सोरो जो आसलो सादो
तो खऱ्यांनीच रगत जावन बदलता आनी तपासणी केल्या उपरांत खऱ्यांनीच कळटा तें मांस जिवें मांस आनी रगत. आनी देखून तो पाद्री तेन्ना सावन ताच्या मनांत दुबाव येताले ते पयस जातात आनी खऱ्यांनीच ताका पयले सुवातेर पेकोणी मेळटा आनी ताच्या मनांतलो दुबाव पयस जावंक पावता. म्हज्यान तुज्याय जिवितांत असल्यो जायत्यो मिलाग्री आमी वेगवेगळे तरेन अणभवल्यात आसतल्यो. घोडे जेजूक शेवला तेन्ना म्हज्या जिवितांतलें दूख उणें जालां आसतलें. घोडे जेजूक शेवला तेन्ना म्हज्या जिवितांत आसलेली पिडा गेल्या आसतली. आनी असलीच पेकोवणी आयज आमकां दर एकल्याक जाय. असलीच मिलाग्र आमच्याय जिवितांत घडलेली आमकां जाय. देखून आयच्या शिव वर्तमानाचेर नदर मारुया. असलेच कितें मिलाग्र आमी पळयता जंय जेजू 7 उणे आसलोले ते इतल्या लोकांक पावोशे करता देवाच्या बेसांवा उद्देशी. आनी देखून आयच्या शिव वर्तमानाचेर आमी नदर मारता तेन्ना शिव वर्तमान आमकां सुरवातेक सांगता जायते उरपोनच्यांनी लोक जेजूक मेळूंक आनी भेटूंक आयलोले आनी येताना कितें केल्लें आपल्या सांगाताक आपली घरचीं आसली तांकां जी कोण कुडणी आसली मोनी आसली बेरी आसली तोटी आसली तांकां घेवन आयलोलीं. जायते फावटी आमी शिव वर्तमानांत वेगवेगळे सुवातेचेर आयकलां जी कोण असली पेकोवणी सोदतालीं ती मनशां जेन्ना जेजूक हात लायतालीं तेन्ना कितें जातालें तांकां पेकोवणी मेळटाली. दुसऱ्या उतरांनी जेन्ना ती जेजूक हात लायताली म्हणजे जेजूचे कुडीक हात लायताली. आनी जेजू एका शिव वर्तमानांत आमकां अशें सांगता म्हजे कुडींतली शक्ती गेल्या ती म्हाका तावें चलां. म्हणजे जितले फावटी ही बरी नासलेली मनशां जेजूक हात लायताली म्हणजे ताचे कुडीक हात लायताली आनी एक कुडी वरवीं मनशाचे कुडीक पेकोवणी मेळटाली. देखून म्हाका आनी तुका तावें हांव जरी तर जेजूची कूड शेवता जाल्यार म्हजे कुडीक तें ओकोत जाता म्हजे कुडीक ती पेकोवणी जाता. हात लावप आयज आमकां हात लावपाची गरज ना पूण जेजू आपली कुडूच आमकां दिता. ती कूड आपणावून ती कूड शेवून आमी आमच्या जिवितांत पेकोवणी जोडून घेवया. दुसरे सुवातेर आमी पळयता आयच्या शिव वर्तमानांत जेजू सांगाताक जायतो लोक आसलो आनी थंय एक जेवण चलता. जेवण 7 उंडे आनी थोडी मासळी आनी ह्या जेवणाचो वडील कोण? ह्या जेवणाचो वडील थंय जेजू. जेजू हें जेवण तांकां एके भाशेन बेसांव घालून सगल्यांक वांटूंक दिता म्हणजे ह्या जेवणाचो वडील जेजू. आयज म्हज्या आनी तुज्या कुटुंबांत आमी जेवपाक बसता तेन्ना आमचो वडील कोण जाला? आमी जाणा आमच्या कुटुंबांत आमच्या जेवणाच्या मेजा वयर वा कुशीक खंय कितें आसतलें लास्ट सपर जेजूचें शिसा सांगाताक जेवण करता तें पायनेल लायलोलें आसता. आमकां आयकोंक येता ते भाशेन आमकां उगडास केलो जाल्यार आदीं आमी कितें करतालीं सगलीं सांगाताक जेवणाक बसतालीं. घोव बायल भुरगीं जाणटीं कोण आसा तीं सांगाताक जेवणाक बसतालीं. आयज कितें जालां आमच्या घरांत पायनेल लायलोलें आसा जेजूचें जेवणाचें पायनेल लायलोलें आसा पूण मेजार बसोंक मनशां उणीं जाल्यांत. आनी कित्याक लागून उणीं जाल्यांत? आयज वेळ ना एकामेकाक. घोवाक बायलेक दिवंक वेळ ना बायलेक घोवाक दिवंक वेळ ना भुरग्यांक वेळ ना. आदीं कितें करतालीं सांगाताक येव बासून रावून एक जेवण पवित्र जेवण कशें सांगाताक वांटून जेवतालीं आमी. आयज वेळ ना कोणाकूच. आनी हे भाशेन आमच्या कुटुंबांत आसलेलें पवित्र जेवणाचें मेज आमी बसटायलां. कशें बसटायलां? जेवणाच्या वेळार घोव कसो हांव म्हज्या भुरग्यां सांगाताक गोरकांनी सांगाताक जेवणाक पावना. भुरगीं जायते फावटी जेवणाच्या वेळार मोबायलाचेर बिजी. दुसऱ्यांक वेळ दिला. वेळ दिवंक जाय त्या मेजाक आमी वेळ दिवंक ना. आनी देखून आयच्या शिव वर्तमानांत आमी पळयलें जाल्यार जेजू त्या जेवणाचो वडील जाल्यार सगलीं सांगाताक बसोन दादले बायलो भुरगीं एका सांगाताक बसोन एकवटान तें जेवण करतात. हें जेजू शिव वर्तमानांत आमकां दिता जाल्यार मिसाच्या बलिदानांत आमी तेंच अणभवता. सगलीं आमी सांगाताक एकवटाक रावून जेजूची कूड शेवता आनी आमच्या जिवितांत बरेपण आमी जोडून घेता. भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर नदर आमी मारता तेन्ना पळयता
ताका कुडीची भूक लागलोली, कुडीची भूक लागलोली. आनी कुडीची भूक लागप म्हणजे कितें, संवसार जोडपाची भूक, गिरेस्त जावपाची भूक, व्हडली नामनां जोडपाची भूक. पूण कितें घडटा, जेन्ना तो जेजूक अणभवता, जेजूची कूड ताच्यान मिसळ जाता, मिसाच्या बलिदानाक जेजूक शेवता तेन्ना ताचें जिवीत बदलता. आत्मीक भूक ताका लागता, आत्म्या जोडून घेवपाची भूक ताका लागता. आज म्हाका आनी तुका कसली भूक लागल्या? कुडीची भूक संवसार जोडून घेवपाची, वो आत्मीक भूक लागल्या आत्म्या जोडून घेवपाची, वो मोग दुसऱ्याक वांटपाची. हें म्हत्वाचें. आनी निमाणे सुवातेर आमी पळयता आयच्या शिव वर्तमानांत जेजू कितें म्हणटा, 3 दीस ही पोरसां म्हज्या सांगाताक आसली, तांकां उपाशी धाडूंक म्हाका नाका. आनी उपाशी तांकां धाडली जाल्यार वाटेर ती पडोत बी. हे 3 दीस कुणायता, जेजू मेल्या उपरांत 3 दीस ते समाधींत बोन नासलो, समाधींत बोन नासलो. पूण मरोन 3 दीस जेजू थंयच उरो ना, पूण ताची कूड नव्यान जिवन जाता. आनी म्हाका आनी तुका संदी मेळटा त्या जिव्या जेजूक शेवूंक. देखून ते 3 दीस कुणायता हें, त्या लोकांक 3 दिसां उपरांत तांच्या पोटाची जशी भूक मारूंक जेजू संदी दिता, म्हाका आनी तुका जेजून हीच संदी दिल्या, ताच्या पुनर्जिवंत कुडी वरवीं म्हजें आनी तुजें जिवीत एके भाशेन नवें करूंक. आनी देखून भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर आमी नदर मारता तेन्ना हेंच पळयता. एक मिशनार कसो आमच्या गोंयांत आनी जितले सुवातेर तो वावुरलो, हेच मिसाच्या बलिदानाक म्हत्व दिवन जेजूची कूड एके भाशेन ताणें आपणे शेवली आनी दुसऱ्यांकूय ताचो अणभव दिलो. आनी दुसऱ्यांकूय ताच्या अणभवान वाडयली, जेजूच्या कुडीच्या अणभवान. आनी देखून जरी तर जेजूची कूड आमकां मेवल्या जाल्यार आमी दर एकली भागी. पूण आयज आमी गोंयची पोरसां भागी, भाग्योन फ्रांसीस शावेराची कूड आमकां दर एकल्याक मेळ्ळ्या. देखून आमी भागी. देखून जेजूची कूड आमी शेवतात तेन्ना आमकां पेकोवणी मेळटा, आमकां बरेंपण मेळटा. भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या कुडीचेर आमी नदर घालता तेन्ना आमचो भावार्थ वाडटा. ताचे उद्देशी देवाची पेकोवणी आमकां दर एकल्याक फावो जाता. देखून आयज ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतना आमकां दर एकल्याक हीच कृपा मागुया. आमच्या मिसाच्या बलिदानांत जो जेजू आमकां आपली कूड आनी रोगो शेवूंक दिता तें अणभवून आमी एके भाशेन त्या जेजूच्या मोगान वाडुया आनी होच जेजूचो मोग दुसऱ्यांक शिपडांक वावरुया, जसो भाग्योन फ्रांसीस शावेर वावुरलो. आयज हीच कृपा आमकां दर एकल्याक फावो कर म्हूण खतखत्यान आमी ह्या मिसांत मागुया.